गोंयचे सुटके दिसाचें जें म्हत्व आसा ताच्या फाटोफाट अस्मिताय दिसाचें म्हणजे ओपिनियन पोलांतल्या जैताचें म्हत्व आसा हें अजून खुबश्या गोंयकारांक कळूंक ना. हें अशें हांव म्हणटा ताचें कारण अशें की ओपिनियन पोलांत गोंयकार जिखले म्हणून संघ प्रदेश उरलो. संघ प्रदेश उरलो म्हणून विधानसभा राजभास कायदो पास करूंक शकली आनी राजभास कायदो पास जालो म्हणून 3 म्हयन्या भितर आमकां घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. म्हणजे अशें की संविधान खंयच्याय राज्याक जितले अधिकार दिता तितले अधिकार गोंय राज्याक मेळ्ळे. हें मुद्दम सांगचें पडटा इतल्या खातीर की पयलीं जेन्ना संघ प्रदेश आशिल्लो तेन्ना ते सगळे अधिकार आमकां नाशिल्ले. मंत्रीमंडळ आशिल्लें पूण मंत्रीमंडळा परस चड अधिकार आशिल्लो एडमिनिस्ट्रेटर वो लेफ्टनंट गव्हर्नरा कडेन. आनीक लोकां कडेन जो अधिकार आसपाचो लोकशायेंत तो नाशिल्लो, तो आमकां घटक राज्याक दिलो. आतां ओपिनियन पोला खातीर आमी झुजलीं कित्याक, राजभास आंदोलन केलें कित्याक, किंवा गोंयचे सुटके खातीर आमची जाणटी पिळगी झगडली कित्याक, कांय हावेस दोळे मुखार आशिल्ले म्हणून, कांय सपनां दोळे मुखार दवरिल्लीं म्हणून. आज विचार करूंक जाय आमी ह्या गजालीचें सेलेब्रेशन करूंकच जाय कित्याक ही आमची जैतां. आनीक ह्या असल्या उत्सवांतल्यान किंवा मनोवपांतल्यान एक प्रेरणा मेळटा आनी फाटलो इतिहासूय कळूंक पावता. पूण हाचे भायर आज एक विचार जावंक जाय तो असो की जे हावेस आमी दोळे मुखार दवरिल्ले, आनी कसले हावेस आशिल्ले ते, ल्हानशें आमचें गोंय, चड दुर्बळकाय ना, चड नेणारपण ना, लोकांच्या आंगांत तरेच्यो कला आसात, बुद्धी आसा, आनी हें इतिहासान दाखोवन दिलां. गोंयचो 3000 वर्सांचो इतिहास मेळटा. त्या 3000 वर्सांच्या इतिहासांत गोंयकारांनी गोंयचें राज्य केन्नाच चलयलें ना. सगळ्यो राजवटी भायल्यान आयल्यो आनी आमी फकत प्रजा म्हणून जगले. अधिकार नाशिल्ले, नागरीक नाशिल्ले. ते आमी पयले खेपे नागरीक जाले हो केदो मोठो अभिमान आमकां. आनी थोड्या वर्सां भितर गोंय मुक्त जातकच हें बरें काम गोंयकारांनी केलें, चडश्या गोंयकारांनी केलें. थोड्यांनी चुको केल्ल्यो त्यो आमी सुदारल्यो. पूण आतां फुडार कसो, आतां विचार करता आसतना हांवें म्हजे पिळगेचो विचार करूंक जायना. विचार करूंक जाय तो आमच्या भुरगे बाळाचो. आनी तो विचार करीत जाल्यार जें कितें आज घडटा तें गोंयचें बऱ्याचें काय वायटाचें हाचो विचार करूंक जाय. म्हजे नदरेन खुबश्यो गजाली अश्यो घडटात की ज्यो घडूंक फावनात. ड्रग्स वाडटात, कॅसिनोचो आंकडो वाडटा, मसाज पार्लर्स वाडटात, नायट क्लब्स गोंयांत येतात, गँग वॉर्स जातात. हें गोंय न्हय. गोंयचो स्वभाव वेगळो. गोंय शांतीन चलत आयलां. पुर्तुगेजांनी जरी धर्मांतर केलें, इन्क्विजिशन हाडलें फाटल्यान, तरी आसतना आमची हिंदू क्रिस्तांवांचो एक वट उरलो. कित्याक उरलो? आमचें रगत एकच. धर्म बदलत का तुमी, पूण रगत एकच उरलें, नातें तेंच उरलें. म्हणटकीर हें नातें इबाडपाचो प्रयत्न जावंक जायना. आनी गोंयची उदरगत हाचो अर्थ असो आसूंक जाय की गोंयकार तरणाटो आपल्या पांयार उबो आसूंक जाय. ताका कोणाच्या मुखार हात पातळावपाची गरज पडूंक जायना. पूण आज आमचे शेकड्यांनी, घडये हजारांनी तरणाटे गोंय भायर वतात पोटा खातीर. एका काळार गेल्ले पुर्तुगेजाच्या वेळार ब्रिटीश आफ्रिकेंत रेल्वे बांदता आसतना गोंयकार गेल्ले थंय, कित्याक तेन्ना हांगा संदी नाशिल्ल्यो. पूण आज स्वातंत्र्यांत, लोकशायेंत आनी घटक राज्यांतूय जर तें घडटा जाल्यार खंय तरी आमचें चुकता. गोंयकाराक आपल्या गांव घरा रावन, आपल्या पांयार उबो रावन अभिमानान जगपाची संदी आनी वातावरण निर्माण जावंक जाय. वातावरण आमचें पर्यावरण आसा तेंय पेड्डेर करूंक जायना. कारण ग्लोबल वॉर्मिंगान तेका लागून कोणा सायंटिस्टान आमकां भंय घाला
की समुद्राची पातळी जर एक 2 मिटर वाडली तर अख्खें गोंय बुडटलें म्हणटकीर हे आमच्या हातांत ना आडावपाचें. पूण दोंगर आमचे सांबाळप, रानां आमची सांबाळप, झाडां आमची सांबाळप, पेडां आमची सांबाळप हें आमच्या हातांत आसा आनी तें काम आमी आतां करपाची गरज आसा. आनी तशे तरेची प्रेरणा आमचे फुडल्यो पिळग्यो ज्यो येतल्यो तांकां दिवपाची गरज आसा. ह्या अस्मिताय वर्साच्या निमित्तान हें तांचे कानार पडचें आनी हातूंतल्यान तांकां प्रेरणा मेळची अशें हांव मागतां. आनी तुमी हो जो वावर सुरू केला तो फळादीक जावचो आनी ताजो खूब लाभ गोंयाक मेळचो अशें हांव मागतां. देव बरें करूं.